तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू सर अर्गा होगळा पारादान मान तुका सेकल्या फ म्हज्या सोम्या जेजू वय म्हज्या जेजू खातीर हांव अर्गां दिवंक आयला म्हज्या जेजून म्हज्या जिवितांत केल्ले जायती आजापां आसात तांतली थोडी आजापां हांव म्हज्या जिवितांत जाल्ले बरेपण हांगा आयिल्ल्या थोडी तरी म्हजें आयकून तरी भावार्थ तांचो घट जावन दी म्हणून हांव म्हज्या जेजू खातीर हांव साक्ष जावन हांव आयलां वय उलयताय तर जेजूची वडवीक उलय म्हणून जेजूचे उतार सांगता वय हांव हांगा 2003 म्हाका आत्म्याचे खाण दिवंक तयार केल्ल्या फादर जेरीची म्हाका वळख जाली थंयतावन हांवें म्हज्या जेजूची वळख धरली आनी हांव म्हज्या काळजांतावन म्हज्या जेजूक अर्गां दिता की असलो पाद्रा आमकां आत्मीक खाण दिवचो बाप आमकां फाव करून दिला म्हज्या जेजून त्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दिता हांवें त्याच दीस जेजू कडेन मागलें जेजू ओले पाद्र्या सुमार आयिल्ले जाल्यार सुमार जाणांची आत्मे वाचताले न्ही गे म्हणून ताच्या उपरांत 2009 हांव कुवेटांत वावर करूंक हांव गेली थंय म्हाका कितेंच नेण आसली ना म्हाका अरबी गोत्तू ना म्हाका प्रॉपर इंग्लिशूय गोत्तू नासलें बट हांवें जेजू सोय बायबल घेवन गेली हांव जेजू कडेन हांवें मागलें जेजू म्हाका धैर्य दिता म्हज्या जेजू सवय हांव सर संगती करूंक शकता म्हणून हांव हे उतार घेवन गेली हांव आनी हांव सदां न्हीत हे बायबल घेवन रडोवन मागताली जेजू म्हाका एक काम दाखोवन दी म्हज्या दिसपडट्या ग्रासा खातीर म्हाका एक काम दाखोवन दी एक ल्हानशा सलूनान म्हाका एक काम मेळ्ळें बट ते म्हाका ती मॅडमगी बरी नासली बट हांव जेजू कडेन मागलें हांवें जेजू म्हाका एक ल्हानशें काम दाखोवन दी म्हूण मागलें हांवें तुज्या कडेन जेजू म्हजें काम येन्स गी ना म्हाका जेजून बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत म्हाका परत्यान म्हाका 6 म्हयन्या उपरांत इंटरव्यू दिवन म्हाका थंय सिलेक्ट केलें आनी म्हाका बऱ्यांतले बरें जेजून म्हाका काम दिलें ह्याच उतराद्वारे जेजून म्हाका जेजूच्या उतराचेर हांवें मानलें हांवें पातयलें म्हाका बळ दितलें म्हज्या जेजू सवे सर संगती हांव करूंक शकता म्हणून हे उतार हांवें धरलें आनी हांव सदां न्हीत बायबल वाचून ते व्हडली कंपनी जाल्यार हांव गेली हांव म्हाका पयलें ताणें तुका कांय येना तूं अस्कत आसाय तूं ल्हान तूं म्हणलें म्हाका रडोंकूच येतालें जाल्यार हांव टॉयलेटांत वचून रडोवन ताण दिवन हांव परत जेजू कडेन मागतालें जेजू सगळीं म्हाका तुका कांय येना म्हणटात तूं आसाय न्ही म्हाका सोण घालनाय न्ही म्हणून म्हाका एक 6 म्हयन्या भितर म्हज्या जेजून सगळें म्हाका काम शिकयलें आनी परत एक 6 दिसांनी म्हजी ओनर ती आयली ती सांगूंक लागली तुका कोणें हांगा हाडला तुका कोणें कामाक दवरला ताकाच म्हाका कामाक लागेल्लें एक बाय आसलें तिणें मॅडमी कडेन उलयलें ना तिका तुवेंच इंटरव्यू दिल्लें तुवेंच ताका सिलेक्ट केल्लें म्हूण ती सांगूंक लागली ना म्हाका हाचेर कांय दिसना हें काम करतलें म्हणून हांवें तें धड हांव एकच सायलेंट रावन आसली म्हज्या हातींत आसलें काम तिणें काण म्हाका रावन म्हाका परत्यान इंटरव्यू घेतली हांवें जेजू कडेन एकच मागलें जेजू आतांय म्हजी परीक्षा करताय गे हांव एकच कितें कश्ट आयला रे 100 पटी जावन दी 1000 पटी जावन दी जेजू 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 म्हणचें हांवें तेच जेजू म्हणलें उतरान म्हाका बचावी दिली आनी ती मॅडम म्हाका सांगूंक लागली की तूं म्हाका म्हज्या पुरा फॅमिलीक तुवेंच तुजें काम तुजेंच काम तुवें तांच्या थंय तुवें दाखयचें म्हणून म्हाका काम जावन आसलें खाली हायब्रोज करूंक हांवें तिच्या पुरो फॅमिलीक म्हाका तिणें दिलें हांवें करते गेली जेजू तूं म्हाका बळ दिताय तर हांव खंडीत करता म्हणून हांव करते गेली म्हज्या जेजून म्हाका अशी म्हजे ते आजापा केली गी म्हाका म्हजी ओनरच म्हज्या कडेनच आयली म्हाका तुवेंच करीजे म्हणून मागीर हांवें जेजूच्या नांवान जेजू म्हाका भिरांत दिसता ती ओनर म्हजी हांव कशें करूंक शकतली जाल्यार म्हज्या थंय भितर एक आवाज जाल्लो तूं जेजूचें बाळ तूं मुखार वच म्हूण जेजून म्हाका थंय आजापा करूंक स्टार्ट केली आज पर्यांनी आजापा वयर आजापा वय आमी जेजूक पातयल्यार आजापा वयर आजापा अद्भुतां जेजू करता म्हणचे म्हज्या जिवितान मेटांनी म्हज्या जेजून करून दिला इतली आजापा करतना म्हजी तूं साक्ष एक 10 जाणां मुखारी सांगिनाय गी म्हणचे म्हाका एक आवाज मस्त दिसत हांव दोस्ते आसलो जाल्यार हांवें सांगलें जेजू कडेन जेजू म्हाका धैर्य पावना म्हाका बळ दितलें म्हज्या जेजू हांवें हांव खरेंच हांव सांगतलें कित्याक म्हजी पातयणी ह्या इतल्या वर्सांतान हांगा येवन आसा हांव 2009 कंटिन्यू आतां 2024 पर्यंत हांव कळनासतना म्हाका चान्स मेळटना म्हज्या जेजूक हांव अर्गां दिवंक हांव म्हाका चान्स मेळ्ळ्यार हांव होगडायना लास्ट वर्सा हांव 15 दिसां खातीर आयिल्ली म्हज्या मांवाचे सडनली डेथ जालें ताचें तशें हांव आयिल्ली
आयिल्ल्या टायमार हांगा रतीरानी पुरा करना हांव तशेंच फाटी गेली. फाटी वेताना एक सोरान म्हाका सिरिया गांवचो तो सोर हांव म्हज्या बाळशाक बेबी सिटिंगाक सोडूंक हांव ताका सोडून हांव कामाक जॉयन जावंक वेताल्ली. म्हज्या हातीन गांवांत हांव आयिल्ली मात्र तेचे थोडी खाणां आहली आनी पर्स आसले मोबायल आसले. तो सोर म्हाका होंच घालते आसलो आनी तो म्हजे पर्स घेवन धांवलो. तो धांवतना म्हाका कितें करचें कळना कित्याक तातूंत पयशे नासले बट 2 सिवील आय डी आहले बँक कार्ड आहले ते सांडून गेल्यार ताका करूंक परतन मस्त खर्च आसा. हांवें चिंता हांव त्या कामा मदें केदळ हांवें ताज्या फाटल्यान धांवंक जाता ताका हांव गी सोरा फाटल्यान धांवली. 3 रावंड घाले ताका. तो मस्त जायतो मोठो आहलो. तोय धांवता हांवूय धांवता तोय धांवता हांवूय धांवता जाल्यार हांवें जेजू कडेन मागलें जेजू हांव कितें करूं कोणी ना कोणी बोबाटे मारल्यार कोणी म्हज्या ताळ्याक कान दिवना. म्हाका एक आशा आहली व्हडल्यान बोब मारीचें म्हणून ती आशा गी म्हज्या जेजून पुरा केली. कित्याक परगांवांत व्हडल्यान उलयल्यार ते काले कशें उलयतात म्हणटात बट हांवें व्हडल्यान बोबाटे मान धांवली हांव ताज्या फाटल्यान. जावना कांय प्रयोजन जावना. तो धांवलो. ताज्या उपरांत एक CC कॅमेरा आसले. हांवें ते CC कॅमेरांतले काण हांवें म्हज्या न्हवऱ्याक कॉल केले अशें जालें चोरी जाली म्हणून. तो सांगूंक लागलो वस्तू सीदा कामाक आसून ती ते मागीर पळया म्हणलो. जाल्यार हांवें सोडूना कंपनीक कॉल केलो. हांवें सांगलें म्हजी अशी चोरी जाला हांव ते क्लियर करूनच येता म्हणून. मागीर ते CC कॅमेरांतले हांवें म्हज्या भोवजीक सांगून ते रेकॉर्डिंग काण CIDक दिले. फस्ट पोलिसा कडेन गेली. पोलिसान सांगलें कांय करूंक जायना बट म्हाका एक पातयणी आहली. भोवजी सांगूंक लागलो म्हजे 2 या 3 लाखाचे भांगार सांडून गेलो मेळोना तुजी 2 सिवील ID मेळटा गे. म्हाका पातयणी आहली म्हज्या जेजूचेर. म्हजी वस्त म्हाका तो पाटी दिता म्हाका दुसऱ्यांची नाका म्हजी वस्त म्हाका जाय जेजू म्हणून. हांवें मागलें हांव पातयणीन गेली. म्हजो आवाज कंप्लीट पडलो. पोलिसान सांगलें तुका कांय करूंक जायना तुवें कंप्लेंट दिल्यार हांगा तुजे कोणी आयकनात. ते जावन आसले सत ते बट म्हज्या जेजू थंय ते सत न्हय जाल्ले कित्याक म्हज्या जेजूक हर एक संगती करूंक साद आसा म्हणचे ते थंय प्रूफ केले परत्यान. कित्याक म्हणल्यार CID वाल्याक हांवें पोलिसाक दिते पोलिसान जायना म्हणलो बट हांवें मागीर CID वाल्याचे हांवें पातयणी नासली म्हाका पोलीस कितें करीत बट म्हज्या जेजूचेर म्हाका पातयणी आहली. हांवें दिली आनी हांव आयली पाटी. 1.5 वरार ताचे कॉल आयले त्या पोलीस त्या सोराकी धरण जाला ताका दिंबेर ताणें दोनी हात वयर करून म्हजे मात्र न्हय म्हज्या सांगाता सुमार जाणांचे एक टेबल आसले त्या टेबलान फुल्ल भांगार मोबायल कार्डां कितें कितें जाय आहलें जस्ट जेजून म्हज्या द्वारे त्या सोरांक मस्त चेडवांक ताणें खाली लुटचाल्ले चेडवांक ताणें चेडवांक म्हज्यांत कांय नासलें म्हज्या पर्सांत कांय नासलें बट ती जेजूची येवजण जावची आहली की त्या सोराक तुवें धरण दिजें म्हणून. हांव म्हज्या धन्या जेजू कर्गां दिता की त्या सोराक जेजून धरण ताका गांवांत त्याच रातीस तुज्या थावन बाये या सोरांक आमी डिबार करतात म्हणून. हांव काळजांत अर्गां दिता की व्हडले एक आयच्या दिसा त्या दिसा म्हाका आनी दुसऱ्या दिसा कोणाक म्हणी दुसऱ्यांक तो प्रॉब्लम करतालो. तशेंच लाखांनी म्हज्या जेजून मेटांनी म्हाका आजापा ते कितें म्हज्या आनी जेजू मदें आसलो संबंद तो डायरेक्ट करून दवरलो. हांवें म्हाकाय पातयणी आसा हांवें काले मागल्यार म्हज्यो जेजू दिता ते म्हज्या यूज पडचे वय जाल्यार खंडीत दिताच जेजू कित्याक आमी नितळ मनांत जेजू कडेन म्हाका जेजू दिताच म्हणून हांवें मागल्यार खंडीत जेजू दिता म्हणचे हें हांव मानता. कित्याक की मेटांनी म्हाका ह्या म्हज्या जेजून हर एक म्हजे कामां केला ते आनी एक हांव एकलें आसतना म्हाका केदाळार हांवें जेजू कडेन उलयते रावचें जेजू कित्याक जेजू अशें जालें कित्याक जर जेजू तशें जालें. 2 जाण आसतना जेजू विशयांत उलय ते मस्त बरें अर्थ बरीत आसा. एकलें आसतना आमी जेजू कडेनूच उलयचे 2 जाण आसतना जेजू विशयांत उलयचे हे हजार सत कित्याक आमी नाका जाल्ले उलयता आमी थंय सुकून पडटा आमी पातकी जावन आसा मेटांनी आमचे ते सुकरचे संदर्भ येता. आमी एकले आसतना जेजू कडेन उलोवन 2 जाण आसतना जेजू विशयांत उलयल्यार ते मस्त अर्थ बरीत आनी आमकां मस्त सांगात दिता. हें सत ते हें म्हज्या जिणेंत वय सत जाला आनी वय आमी जेजूचेर पातयणी दवर मागल्यार सगळें मेळटलें. फाटल्या दिसांनी हांव रायलें हांव मस्त वर्सां उपरांत येवचें हांव म्हाका मेळोना मस्त वर्सां उपरांत हांव आयिल्ल्याक म्हाका एक करेक्ट वती मेळोना जाल्यार हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. शांत हांगा येवन शुक्रार सोनवार म्हाका म्हणी जेजूक अर्गां दिवचें भाग दिला हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दिता. आनी हांवें मागलें जेजू म्हाका 4 जाणां मुखार उबे रावन म्हाका उलोवंक म्हाका नर्वस जाता तूं म्हज्या सांगात येताय न्ही म्हणून. अळे म्हज्या सांगात जेजू आयला हांव अशें उलोवचेंच न्ही म्हाका एक टायप नर्वस जाता जाल्यारय म्हज्या जेजून म्हाका अळे सुडाळ उतरांनी एक धैर्य दिवच्या टायपाची 2 उतरां जेजू खातीर उलय म्हणून म्हाका धाडला. त्या देखून हांव काळजांत हांव जेजूक अर्गां दिता. हांव रायलें हांव सडता
हांवें आनी आयरोनान ल्हान दोण करन तातूंत जेजूचे वर्डिंग्स बरोवन धाडते आसले आमी हांवर देंवोन दी जेजू हांवर देंवोन दी आनी सडय नाका कित्याक आनी सडल्या घरा भितर येता नाका जाल्ली जीवदळी पुरो येतात आनी आमकां खंय भायर वचोंक जायना आमकां हप्त्यान 5 दीस कितें आमची कामां करूंक आसा ती करूंक आसात मागीर बाकी उरतात कित्याक हांव 1 म्हयन्याच्या सुटयेर आयला तशें आसतना सांगून मागीर हांवें पाद्र्याबाक एक विडियो गीत धाडलो फादर आमकां उदक भरला आमकां भिरांत ना जेजू आसा अशें उदक भरला फादरान सांगलें कांय भियेनाकात तुमी जेजूच्या भद्रते कोटेन तुमी आसात म्हणून वय म्हणून हांवें तें उतार मानलें आनी आमी अर्गां दिते आसलें आमी भियोना अर्गां दिते आसलें कित्याक म्हाका म्हज्या जेजूचेर पातयण येयली हे हांव कांय न्ही कित्याक वाऱ्याक उदकाक थंड केल्लो आमचो राय जावन आसो तो खंडीत तो हें उदक वारें थंड करता म्हणची म्हजी एक पातयणी दृढ आसली सांगून एक अर्ध्या घंट्या भितर उदक देंवोंक स्टार्ट जालें मागीर रावलें थंय म्हणल्यार आमी दंडाळता गी म्हणून जावंक पुरो बट रावलें मागीर हांव देंवोंकच ना पप्पा सांगता हांव वचोन न्हिदता मम्मी वचोन आड पडली तिकाय जोर ताप हुशार नासलें ते दळागी ना हांव आनी आयरोन दोण करून सोडते आसलें हांव जेजूची गॉड वर्डिंग्स बरोवन सोडते आसलें हांव तशें जेजूच्यान हांव सांजे भितर उदक पुरा न्हयत गेलें आमी तेजे नेक्स्ट दीस शनवार आमकां जेजून शाबितायर हांगा आपोवन हाडलें आनी आमी जेजूक अर्गां स्तुती आराधन करचें भाग फाव करून दिलें हांव म्हज्या काळजांत हांव जेजूक अर्गां दिता जायती अजापां सांगूंक गेल्यार वेळ पावना तितली अजापां म्हज्या जेजून म्हाज्या थंय केलात कित्याक आमी जेजूक काळजांतान पातयल्यार खंय वचून जेजूक आमी 2 उतरां जेजू विशयांत उलोवंक आमी भियोवची गरजच ना कित्याक जेजू आमच्या सांगात आसा दानीत आसता तोच आमकां सांबाळटा कित्याक वडवीक उलयतलो जेजूची वडवीक उलय म्हणटा आनी येया तुमी समेज कश्टांत येयलो न्हू वजन वयतले न्हू हांव तुमकां विशय दिता म्हणून म्हजो जेजू सांगता वय म्हाका विशय दिला आनी हांव उलयतां म्हज्या जेजूची वडवीक उलयता आनी आमी जेजूच्या आंगणांत काडचो एक दीस भायर काडचे 1000 साबार घडये पाडची वेळा प्रासी उर्त जावन आसा वयते खरें जावन आसा न्हीज जावन आसा कित्याक आमी खंय भोंवून आसच्या की हप्त्यान 2 दीस आमी हांगा शांत रावन बसून आयकल्यार आणखी आयकोया म्हण जाता जेजून आमकां ह्यो शांत जागो दिला आनी जेजूची उतरां नीज उतरां भावां द्वारे आमकां अशें जेजू कळयता की इतली खुशी जाता आणखी आयकजे म्हण जाता हांव जेजू काळजांतान अर्गां दिता गे अशेंच चड आनी चड म्हाका कळिल्लें सत हांवें पातयणी दवरिल्ली जेजूचेर ही पातयणी सगळ्यांक चड आनी चड जेजू दिवं दी म्हूण मागता अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू होजान्ना तुका जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया